आमच्या लोकांक हीच संरक्षण मेळना ना म्हणून प्रोटेक्ट करपाक तांची घरां व कितें आजून एक तेंचो कायदो आजून सामको आमकां बरो लागून एक फायनलायज जावंक ना तें बेगीन जावचें म्हूण हांव सीएमाक अशें मागतां कित्याक आमचे लोक जायतीं वर्सां ह्या आमचे फिशरमॅन जावं आमचे तळी टेपर जावं आनी जे बीच बेल्टाच्या किनाऱ्याचेर रावता ते ह्या गजालीक लागून झुजतात. हे झुजता आसतना आमी जायत्या वाट्यांचेर पळयलां की आवटसायडर दिल्लीकार म्हण हरियाणाकार म्हण आनी कोण रेड्डी फेड्डी सगळे आयकूंक लोकांक सगळी खबर आसा. हे लोक CRZ, बुफर झोन, NDZ, खाजालँड आनी खंयचे एग्रीकल्चर जे 500 न्हू 200 मिटराचे भितर येवन प्रॉपर्टी विकत्यो घेतल्यो गेल्या. जेन्ना ते प्रॉपर्टी विकत्यो घेतात म्हाका दिसता रायट टायम आसा त्यो प्रॉपर्टी सेल्डीटूच करपाच्यो ना. म्हाका दिसता आमच्या सीएमान एक फाटीं एक स्कीम हाडली म्हाजें घर. जायत्या लोकांक दिसलें एक बरी स्कीम हाडल्या. हांव सीएमाचें आतां मागतां जे भाशेन हें म्हाजें घर हाडलां तेच भाशेन एक एमेंडमेंट एक बील पास करचें आनी जे CRZ एरियेन जितले लँड्स आसात ते आवटसायडराक सेल्डीटूच मारप ना. एक कसलें एमेंडमेंट हाडून सब रजिस्ट्रान आमच्या तांकां धाडून दिवचें